In our Konkani Riddles contest, today's presenter is Vinnie Fernandez from Shikali. Vinnie Fernandez is a special educator and headmistress of New Dawn Ashadeep Special School at Headland Sada. She is a founder teacher of this institution. She is at present one of the senior most special educators in Goa with an experience in this field of over 30 years. Her field of speciality is mental retardation. Besides working, educating and nurturing the special children, she also mentors B.Ed students from across Goa. Today she is celebrating her birthday and we all wish her a long and healthy life on this occasion. Enjoy this 46th Parkone of the contest, Parkone Kitede Sang from Shikali Bio Crusaders. नमस्कार गोंयकारा, हांव विनी फर्नांडीस आनी हांव चिकाली बायो क्रुसेडर्साचे मेंबर. आमकां सगळे बायो क्रुसेडर्सच्या वांगड्यांक ही स्पर्धा पारकोणे कितें तें सांग घडून हाडून तुमचे मुखार दवरली म्हणून खूब आनंद भोगता. तशेंच ही स्पर्धा घडून हाडली आनी तुमी आमी सगळ्यांनी तेतून भाग घेतलो म्हणून आमकां खूब उमेद येयली आनी तशी खूब खुशालकायी भोगली. आमी तुमी सगळ्यांनी हे स्पर्धेन वांटो घेवन गोंय तशी गोंया भायले गोंयकारांनी गोंयकारपण राखून दवरले आनी ह्या कोंकणी दायज राखून उमाणे वा पारकोणे हे जिवे केले म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान शाबासकी दिता. ताचे खास पारकोणे काणकोण वाठारांतल्यान आसा. सांगपाक मातशें आगवड आसा पूण सामकें सोंपें. चलात जायत तयार. आयच्या दिसाचे म्हजे पारकोणे अशें आसा. हात लायनासतना लागीं येता, हात लायनासतना लागीं येता, दुखय नासतना किल्लोज मारता, दुखय नासतना किल्लोज मारता. कितें तें सांग. आनीक फावट म्हणटा, हात लायनासतना लागीं येता, दुखय नासतना किल्लोज मारता. कितें तें सांग.